भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी बिडिनो ह्या सकाळीच्या वेळार जेजू संगी आमी थोडो वेळ करसून आसाव खंडीत जावनी. जेजू आमचो इश्ट आमचो सांगात आमकां केदांस आमच्या सांगाता रावता. कोणी ना जाल्यार येवडणे पूण जेजू आमच्या सांगाता आसा. तर आज आमी सकाळी जेजू आसा म्हणल्या भावार्थान जेजू आमच्या सांगाता चलता म्हणल्या भावार्थान जेजू आमचो हात धरून आमच्या सांगाता आसा म्हणल्या त्या भावार्थान आमी जियोवया. कित्याक जेन्ना जेजू म्हजे संगी आसा म्हणल्या भावार्थान आमी मुखार व्हरता मुखार वेता. खंडी जावन तो दीस सुफळ जाता संतोश जाता आमच्या चिंतपा प्रमाणे तो जाता. तर आज जेजू आमकां सांगता मातेवचो वांजेल अध्याय 6 वळ 30 आनी 4 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 34. बहु उत्तम एक आमचो ध्येय जावन आसा. या आमचे आयच्या दिसाचो एक संदेश जावन आसा. तें जावन आसा फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक आईची खंत आजीक पुरो. कितलें सोबीत एक उतर जेजूचें. कितलें अर्थ भरीत कितलें गुंडायचें एक उतर जावन आसा मोगाच्या भावान बिळिनो. परतून हांव सांगता फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. डोंट वरी अबावट टुमॉरो. फाल्यांची खंत फाल्यांक. टुमॉरोज थिंकींग लेट इट बी फॉर टुमॉरो. आईची खंत आजीक पुरो. लेट अस थिंक अबावट टुडे. आईच्या आदमी खंत करया मोगाच्या भावान बिळिनो. त्या देखून फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. सबार पोटी हें उतर आमच्या जिवितांत फाळूंक मस्त कश्ट थोडे पटी जावंकूच जायना म्हूण आमकां बगता. कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत मागीर कितें जाता सांजेर कितें जाता फाल्यां कितें जाता एका म्हयन्या उपरांत कितें जाता या एका वर्सा उपरांत कितें जाता ताचे वयर हंदोन आसता. ताचे वयर हंदोन आसता. तुमी आमी पळया आमचें थोडे पटी एक पटी नमोवन बसून तुमी पळया आमी खंयच्या विशयान चिंताव. भुरगीं इस्कोला विशयान चिंतात. तरणाटे आपल्या कामा विशयान चिंतात.
काम मेळ्ळ्या उपरांत आपल्या सांगात्या विशयान चिंतात. म्हाका कसलो सांगात ह्या सांगातीन मेळोंक पुरो. वय तशेंच एक आवय बापूय भुरग्यांच्या फुडारा विशयान चिंतात. आतां आमची भुरगीं जल्मालीं खंयच्या इस्काला घालचें म्हणून तांची चिंता आपूं. ताच्या उपरांत इस्कॉलान जाल्ल्या उपरांत तांच्या कामा विशयांत तांकां बरो सांगातीन मेळच्या विशयांत आवय बापायक चिंता. तें जाल्ल्या उपरांत तांकां भुरगीं ना जाल्यार तांकां मागोवंक सुरू करचें भुरग्यांचे देण्या खातीर तें चिंता आपूं. वय मोगाच्या भावान आनी भयणो, सदांच आमी चिंतपार आसता, मुखल्या चिंतपार आसता. जेजू आमकां सांगता फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. हें एक आमकां साध्य की आमच्या चलता जिवानांत पळया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. जेजू कितेंय सांगता आसतना ताका एक कारण आसा. ताका एक कारण आसा. त्या देखून माथ्यो वसोवांजेल अध्याय 6 वळ 25 वळ 30 आनी 4 मसोर तुमी वाचा. तातूंत बरयलां, लेखा व्हरतो हुस्को करिनाकात. तुमी सबार फुडें आयकलां जावंक पुरो जेजून सांगलीं उतरां. कितें न्हेसचें, कितें खावचें, कितें पांगुरचें, कितें करचें म्हूण तुमी चिंतिनाकात जेजू म्हणटा. त्या देखून जेजू आमकां आज कितें संदेश दिवंक आशेता. मोगाच्या न्हू हांवें केदाळाय सांगचें रे वेळार, जीजस इज द बेस्ट सायकोलॉजिस्ट एवर वॉक्ड ऑन दीस अर्थ. जेजू मानसशास्त्रज्ञ. तो मोतीच्या पिडेंत आमकां उणें करूंक पळयता. कुडीची पिडा सबार फावटी येवची मोती धांवन. जेन्ना आमच्या मोतीची पिडा आसा, आमी चड आनी चड हुस्को करता, चड आनी चड आमी चिंता, तेन्ना कुडीक पिडा येता. त्या देखून जेजू म्हणटा फाल्यांची चिंतून खंत करिनाकात. खंत येवची आमच्या ब्रेनांत हांव. ती खंत चड आनी चड जाल्यार तें स्ट्रेस जाता. ती स्ट्रेस चड आनी चड जाल्यार मागीर डिप्रेशन जाता. आमी आयकलां जावंक पुरो खंत ह्या थिंकींग more and more thinking goes into stress. More and more stress goes into depression. वय मोगाच्या भावान बिनो, जेजूक हें जावंक नाका आमकां. त्या देखून जेजू म्हणटा हांव तुमच्या सांगता आसा. कित्याक फाल्या विशयान तुमी चिंतात. वय चिंताप जाय जे हुस्को आसूं नजो, चड हुस्को जावं नजो. शीड नॉट गो इनटू स्ट्रेस एंड डिप्रेशन. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या देखून सबार पोटी आमचें चिंतप जावन आसा. आनी एका वर्गाचें चिंतप जावन आसा, कितले पयशे करचे, कितलो जागो काणगोवचो, कितले बिल्डिंगां करचें, कितलें आमी अभिवृद्धी करचें म्हणून थोडे चिंताप. वय सबार पोटी हांवें आयकलां परत एक श्री म्हणून आसली फादर, म्हज्या भावाची बायल परगांवांत आसा. दरबस्त पयशे तिणें केल्यात. जावंक पुरो करोडांनी पयशे आसात तिचे कडेन, पूण कोणाक कांय दिना. आतूक कोणाक दिल्लें हांवें पळयल्लें ना. वय मोगाच्या भावान बिनो, कित्याक म्हळ्यार कशें ओट्ट करून दवरचें म्हणलो एक हुस्को. वय पूण जेजू म्हणटा मोगाच्या भावान बिनो, हसल्या हुस्क्या मनशाक म्हणटा जेजू लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 12 वळ 13 एक ग्रस्त पिशाची वापर. मोगाच्या भावान बिनो, आज तुमी परतून उडास करता ह्या सकाळच्या वेळा ग्रस्त पिशाची वापर. तांतू जेजू म्हणटा एक ग्रस्त मनीस आसलो, ताका जाय तितलें बेळें मेळ्ळें. जावंक पुरो आतां बेळें ना जावंक पुरो, आमी गादें कशें ना जावंक पुरो जाय तितले पयशे म्हाका मेळ्ळे जावंक पुरो, ह्या बरें काम मेळ्ळें, ह्या बरें म्हाका एक प्रोजेक्ट मेळ्ळें जावंक पुरो, दरबस्त पयशे मेळ्ळे. पूण तूं चिंतूंक पुरो कशें हांवें इन्वेस्ट करचें, खंय इन्वेस्ट करचें, कितें म्हणून. पूण जेजू म्हणटा त्या मनशाक पिशा. जेजू ताका म्हणटा पिशा, आयचे रातीं तुजें जीव तुजे लागचो पाटी विसारचो आसा, तर तुवें दास्तान केल्लें सगळें मोल कोणाचें जातलें. वय मोगाच्या भावान भयणो, आमी सबार पोटी चिंताप करचें आमच्या पयशा विशयांत, आमच्या जाग्या विशयांत, आमच्या वस्तू विशयांत. पूण जेजू म्हणटा आज पिशा. फाल्यांच तो म्हजें सांगायता जाल्यार वय हांवें पळयलें आसा सबार पोटी ग्रस्त मनीस हार्ट अटॅक जावन मरले.
कोरोना टायमार एकलो करोडपती मेल्ल्या उपरांत ताच्या लागीं कोणीच येवना ताका उलपावंक म्युन्सिपाल्टीच्यांनी ताका उलपायचें पडलें. वय मुगाच्या भावाने विनो कितलो पयशे आसल्यार कांय गरज ना, कांयच व्यर्थ म्हण येत. त्या देखून लुकाच्या वंजारांत अध्याय 16 वळ 19 आमी पळयता ग्रस्त मनीसांनी लाजरस ताच्या कडेन जाय तितलें आसलें ग्रस्त मनशा कडेन, पूण ताणें हेरांक दिवना. जावंक पुरो लाजरस एकलो भिकारी समेत आसलो ताका दिवना. म्हाकाच्या भावान विनो कितलें जाय तितलें आमी दवरया. सर्तीक दवरल्यार चिंता येता आमकां. कोणी म्हजें लुटून व्हरून की, कोणी म्हजें सोर व्हरीत की. आतां ह्या दिसांनी फेक स्कॅम येतात, पयशे व्हरचे बँकांत हांव न्हू. वय तशें आमकां आमच्या मोबायलांत एक मॅसेज आयल्यार पुरो म्हजे पयशे गेले की म्हण आमी चिंता. रात दीस आमकां न्हीद पडना. त्या देखून जेजू आमकां म्हणटा कुडीच्या जागी मोतीची भलायकी म्हत्वाची जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार जेजू आमकां परत उडास करता मोगाच्या भावान बिडनो. कुडीच्या भलायकेच्या जागी मोतीची भलायकी भोव म्हत्वाची. तुमकां एक उदाहरण दिवता. ह्या सकाळीच्या वेळार एक भयण म्हाका म्हणूंक लागली ताचें भुरगें प्रिमेच्युअर बस जाल्लें आनी तें वाडा तेचो ससना ताचो पांय इल्लो समानातलो आनी त्या पांयाक ऑपरेशन करन तो समा सारको दोनी पांय जावचें बरें केलें. ताच्या उपरांत परूस म्हाका ती म्हणूंक लागली आतां हांवें विचारलें तें भुरगें चलता गे म्हणून. फादर चलता पूण ताका टायम काणी घेता. कित्याक म्हळ्यार येदोळ पर्यंत ताच्या ब्रेनांत तें रिजिस्टर जाल्लें तें अशंत सलाजें म्हणून. आतां ताणें रिवर्क करीचें, यू टर्न मारीचें, दुसरें टर्न करीचें आनी सांगीचें म्हजो पांय आतां असो हांवें अशें चलाचें म्हणून. ताका टायम घेता. कोणें सांगीचें ब्रेन, पांयान न्ही. चलचें पांयान जाल्यार सांगचें आमच्या ब्रेनान. म्हज्या भावान आनी बिडनो त्या देखून जेजू म्हणटा तुमच्या मतीची पिडा आमी उणी करीचे. त्या देखून फाल्यांचो चिंतून कंत करिनाकात. वय मुखाच्या भावान कितें करचें भुरग्यां विशयांत, आमच्या कामा विशयांत, आमच्या सांगातपणा विशयांत आमी चड चिंताप करचें नाका. जाय जे इल्लो हुस्को लेखा भायर जावन असो, पयशे लेखा भायर आमी ओट्ट करून नजो, आमचें जाय आसलें लेखा भायर वचोन नजो. तशेंच आमी खावचें काणी थोडे फावटी पळयता लेखा भायर गेल्यार आमकां अजिर्ना जाता म्हणटा आमी. त्या देखून खंयचेंय त्या लिमिटेड करया. जेजू आमकां सांगता लेखा भायर करिनाका. त्या देखून पाल्यांचें चिंतून कंत करिनाका. पाल्यांची कंत फाल्यांक, आईची कंत आजीक पुरो. आतां आमी त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया. आमकां बरीं भुरगीं दिल्यांत, बरें घर दिलां, बरो सांगात दिला, आवय बापाय दिल्यात. तशेंच आमकां जाय आसलो दिसपडतो ग्रास आमकां जेवंक दिला. देवजून त्या देखून अर्घ दिवन गावया एक गीत आनी आमी 2 टेस्टमनी आयकुया. Solo
संकलेवा सोलो कशिता जिये गदी सनीरा तू सोम्या जीविता वाट तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ तू सोम्या जीविता वाट तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ तू सोम्या जीविता वाट तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ तू सोम्या जीविता वाट तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ. पहिली टेस्टमनी सुनीता म्हणली बहीण पुत्तूर थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 2023 मेयांत म्हाका जिबेंत इल्लेशें रगत आयिल्लें. डॉक्टरा सरशी वेताना बायोप्सी करचें म्हणलें. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांव आनी म्हजें कुटुंब सगळ्या सदांनीच वाचून आसलें. हांव हप्त्या उपरांत म्हजी बायोप्सी रिपोर्ट आयल्यो. तो पॉझिटिव्ह जावन आसलो आनी म्हज्या जिबेंत कॅन्सर म्हणून डॉक्टरांनी सांगलें. ताच्या उपरांत म्हज्या जिबेचें ऑपरेशन जालें आनी तशेंच रेडिएशन बऱ्या रितीन जालें आनी आतां म्हजी भलायकी बरी आसा आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी आतां हांव म्हज्या टिचिंगाच्या कामाक परतेन वचून आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ले धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी टेस्टिमनी म्हजी हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या 3rd प्रेग्नन्सी टायमार म्हजी भलायकी बरी नातली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन धाडलें आनी म्हाका तांणी देवाचें उतर दिलें आनी तें हांव सदांच वाचून आसलें. आनी म्हजी डिलिव्हरी एप्रिलाच्या 14 तारखेर एका चरक्या भुरग्याचो जल्म जालो आनी आतां आमकां 2 चरके भुरगे आनी 1 चेडून देवान फावो केला. देवाक जावं अर्गां. काजारी जिवितांत 5 वर्सां उपरांत आमकां हें भाग फावो जालें. आनी म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या भुरग्याचे वॉलाचे कार्या टायमार बरो पावस येतलो आनी हें कार्य कितेंच अडकळ नासतना बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. आनी तशेंच समागले सर्व उपकार देवान आमकां फावो केल्ल्याक काळजांत तावन अर्गां दितां आनी तशेंच आमचे पासत मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी 5 बासोवणे आमी उसारया आनी ताच्या उपरांत आमी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm chapter 9 verse 10 तुझे नाव वळखतात ती तुझे विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यां तू सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2 सर्वेस्पराक हांव सांगता तूच म्हजो सोमी तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. Psalm chapter 18 verse 30 देवाची वाट परिपूर्ण सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक घाल. Psalm chapter 62 verse 2 तोच म्हजे खडप म्हजे तारण म्हजे कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10 जी वायटाचो द्वेष करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा आनी नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. पहिली टेस्टिमनी ॲडलिन म्हणली बहीण बेळतंगडी थावन आपल्या न्हवऱ्याची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या न्हवऱ्याक 4 म्हयन्यां थावन भलायकी बरी नातली. पांयांक सूज आयिल्ली. मस्त वखद केलें. उपरांत ताका डॉक्टरान सगळें चॅकअप करून ताका कितेंच प्रॉब्लेम ना म्हणून सांगलें. तो मस्त टेन्शनार आसलो कितेंकी म्हज्या जिवितांत प्रॉब्लेम आसूंक पुरो म्हणून. तो आमचे कडेन कितेंच उलयनातलो. आमकां एक आंगड आसली आनी तो आंगडीक वचून घरा पाटी येतलो पूण उपरांत ती आमचे सांगता उलयनासतना बसतलो. डॉक्टरान ताका डिप्रेशन आसूंक पुरो म्हणून एक गुळी सदांच काण घेवंक सांगली पूण ती गुळी तो घेयनातलो. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच मागतले. हांव
आमी सकाळींचे आनी तशेंच दनपारां 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधनांत भाग घेतले हांव आनी देवाचें उतर सांगूनच आसलें हांव. आनी क्रमेण म्हजो नवरो बरो जालो आनी आमचे कडेन तो बरो करून उलयता. देवान ताका पेकोवणी लाभयल्या आनी ह्या डिप्रेशनांतलें ताका भायर हाडला. आनी हे येदे व्हडले आजप आमच्या जिवितांत केल्ल्या खातीर आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी आमचे खातीर मागले सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा हांव. दुसरी टेस्टिमनी अनिता म्हणली भयण कांदिवली थावन आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजे पांय सुमार 4 वर्सां थावन सुजोवन येताले आनी पेंगटां ती दूख आसली. म्हाका उबें रावंक जायनासलें आनी तशेंच हांव टेन्शनार आसली. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच मागून आसलें. आनी हांव ताबोर आश्रमांत जाल्ल्या 3 दिसांच्या रितीरेंत भाग घेवंक गेल्ली. थंयसर बसून पांय इल्ले चड सुजिल्ले. हांवें थंय थावन हाडिल्लें बेंजार केल्लें तेल म्हज्या पांयांक पुसलें आनी ताच्या उपरांत म्हजे पांय सुमार जाले. आतां ते सुजानात आनी कसलेच प्रॉब्लेम म्हज्या पांयांत ना. म्हजे थंय दाखयल्ल्या दयेक हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आनी तशेंच 3 दिसांचे रेतेर ताबोर आश्रमांत चलोन व्हेल्ल्या सर्व डिवायन मर्सी टिमाच्या पंगडाच्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, जेजून आमकां सांगलें बहु म्हत्वाचें आज एक लेक्सन म्हणयत, पाठ म्हणयत, ह्या जिविताचो एक मेठ म्हणयत तें जावन आसा पालांचें चिंतून खंत करिनाकात. सबार पोटी आमचें खंत आसा मोगाच्या भवन बिनो. आमी खंत करता, आमी खंत करता, आमी खंत करन आमी पिडेस्त जाता. वय हांवें सबार जाणांक पळयलां काम मेळोना म्हणून खंत करन स्ट्रेस वचून डिप्रेशनाक गेल्लीं सबार जाणां तरणाटे आसात. वय काम मेळोना म्हणून सबार पोटी तरणाटे आमकां सांगातपण बरें सांगातपण मेळोना. आमकां समाजान दिसारता तुका खाजर जावना गे म्हणून सबार पोटी हें खंत जावन स्ट्रेस वचून डिप्रेशन गेल्ले सबार तरणाटे आसात. सबार कपल्स जोडी भुरगीं नात म्हणून स्ट्रेस जावन डिप्रेशनाक गेल्लीं आसात मोगाच्या भवनांनी विणो. आनी सबार आवय बापूय आपल्या भुरग्यांच्या हुस्क्या खातीर ताणें स्ट्रेस जावन डिप्रेशनाक गेल्लीं सबार उदाहरण आसात ह्या समाजांत. तर आज जेजू म्हाका आनी तुका सांगता खंत आमी लेखा वर्तें करचें नाका. तोच जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमकां सदांच मेळचो जेजू, आमकां बायबलांत तो मेळचो जेजू आमकां सांगता हांव तुजे सांगता आसा. सडीत खंत करिनाका कित्याक रसल्या देवाक पोसूंक कळीत आसा. मोगाच्या भावांनो, रसल्या देवाक पोसूंक कळीत आसा. म्हाका 10 रुपया आसूंक पुरो आनी एकल्या कडेन 100 रुपया आसूंक पुरो, पूण हांव कितल्यांत संतोश आसा तें म्हत्वाचें जावन आसा. त्या देखून ह्या सकाळीच्या वेळा तो जेजू आमकां परतून जागयता, परतून आमकां उडास करता. त्या ग्रेस्त मनशा बरें पिशा फाल्यां तुका हांव आपूण व्हरतां. कितलें तूं पुंजावन दवरल्या रे तें तुजें न्ही बकार कोणाचें. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो. आयतारा जुनाच्या 9 तारीखेर ह्याच चॅनलार 2:03 वरां तो 4 विशेष आराधन सगळ्या कुटुंबादारा खातीर आसतले. ह्या मागण्यान खळनासतना भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच बुधवारा वेनसडे जुनाच्या 12 तारीखेर विशेष आराधन सगळ्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक 2:03 ते 4 वरां ह्याच यूट्यूब चॅनलाचेर आसतले. जण एकली येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ब्रेस्तरा जुनाच्या 13 तारीखेर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट स्पेशल थर्सडे सर्वीस प्रत्येक तरान इस्कलान शिकयतल्या टिचर्सांक आनी सगळ्या भुरग्यांक आसतले. 1.5 वरां पवित्र साक्रामेंत विणवणे खातीर भायर दवरतले हांव. 6:30 वरां तावन 7 वरां मीस, 7 ते 9:15 मुशीर विशेष आराधन आनी मागणे आसतले. ह्या जाग प्रत्येक तरान भुरग्यांचेर आनी तरणाट्यांचेर तेळोवणी करून तांचे वयर मागतलो. देखून कळनासतना येया.
सांगा एकामेकाक आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी अनुभव करया. तशेंच जुनाच्या 14, 15 आनी 16 तारीखेर जून 14, 15 and 16 शुक्रार, सोनवार, आयतार डिवायन रिट्रीट सेंटर न्यूहेम गोवा एक विशेष कन्वेन्शन आसतलें. जण एकली भाव भयणी ह्या कन्वेन्शनान भाग घेवया. टायमींग जावन आसा 2 वरां तावन संजेर 7 वरां पर्यंत. ह्या व्हडा संख्यान फादर डिबिन अलवा सेरी आनी तशेंच आमचे एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच जुनाच्या 16 तारीखेर म्हयन्याचो 3रो सोनवार जावन आसा. विशेष मागणे आसतले. एका दिसाचे विशेष मागणे ज्ञान आश्रम अंधेरी ह्या सुवातेर. खळान आसतना जण एकामेकाक सांगा आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. पयली टेस्टिमनी. एकली भयण बॉम्बे थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या एक अकावंटा थावन आनीक अकावंटाक 30,000 ट्रान्स्फर करूंक आसले. पूण 3 दिसां म्हणसर ते पयशे खंय स्टक जावन ते आनीक अकावंटाक येवन येतले. म्हाका टेन्शन जालें आनी ह्या वेळार खंतीन आनी दुखीन हांव बुडोवन आसलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन गेलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें तें हांव सदांच मागोन आसलें. 3 दिसां उपरांत आजाप म्हणल्यार बरी ते पयशे कितेंच बाधक नासतना म्हज्या आनीक अकावंटाक येवन क्रेडीट जाले. येदे व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी टेस्टिमनी. एकली भयण कारवार थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता म्हणटा. ती म्हणटा म्हजे धुवेक MNC कंपनींत काम जाय म्हणून आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन गेल्लें आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें तें आमी सदांच उसारन वाचून आसले. MNC कंपनींत ताका आतां काम मेळ्ळां. तशेंच दुसरी साक्ष म्हज्या फ्रेंडाक हुशार ना म्हणून कोडियल दवरलें आनी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी सदांच आमी देवाचें उतर उसारन ताचे खातीर आमी मागोन आसल्या. तें आतां बऱ्या भलायकेन आसा. म्हजी तिसरी साक्ष म्हाका लेफ्ट ब्रेस्टांत 2 गांठी आसल्यो. देखून हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन सदांच देवाचें उतर पेकोवणे खातीर आमी मागतले. म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल येयला. हे सगळे उपकार देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता. तशेंच 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी सदांच मागोन आसा. देवान मागले सर उपकार आमकां फावो केल्ल्याक देवाक काळजान थावन अर्गां. तिसरी टेस्टिमनी. एक भयण साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हाका पोटांत दूख आसली. डॉक्टरान रिपोर्ट पळोवन आल्सर या कॅन्सर जावंकी पुरो म्हणून बायोप्सीक धाडिल्लें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच मागोन आसल्या आनी उपरांत देवाच्या उतराच्या सक्तीन आनी बळान रिपोर्ट नेगेटीव आयलो. ह्या खातीर हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. चवथी टेस्टिमनी. प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली भयण सिरसी थावन आपली 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें 11 लाखाचें रीण आसलें तें थोड्या तेंपा आदीं हांवें घेतिल्लें आतां तें फारीक जालां. तशेंच म्हज्या धुवेक बरें काम आमी सोदून आसल्या ताका आतां बरें काम फावो जालां. आनी तिसरें म्हजें एक ल्हान एक्सिडेंट जाल्लें पूण तें एक्सिडेंट गंभीर आसलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका तकलेक मार जाल्लो. डॉक्टरान गॅरंटी दिवन येतलें. देवान म्हाका बरें केलां आनी 4 वर्सां थावन हांव डिवायन मर्सीच्या मागण्यांत भाग घेवन आसा. देवान केल्ल्या सर उपकाराक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. तशेंच ताणें म्हाका पेकोवणी लाभयल्ल्याक अर्गां आनी होगळाप आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक आनी सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा.